क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, साद्या काळाचो पयलो आयतार आमी संभ्रमताव आनी आयच्या दिसा आमी जेजूच्या बाप्तिस्माचें व्हडलें फेस्त आचरसिताव. आनी ह्या फेस्ता मुखांतर आमी साद्या काळाक मॅट दवरताव. आनी हो सादो काळ हाचो पयलो भाग आखेर जाता आमी प्राजिताचो काळ आराम करच्या दिसातावन. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आज आमी हे जेजूचे बाप्तिस्माचे फेस्त करता आसतना आमी आज नियाळ करया सा लुकाच्या वांजेलाचेर. आनी सा लुकाच्या वांजेलांत आमकां आयकोंक मेळटा एकस्फरा कितें घडटा गे म्हणून. आमी जाणाव जुआंव बाप्तिस्म लोकांक बाप्तिस्म दितालो, तांकां तो बरी खबर परगट करतालो आनी लाखां कडल्यान लोक थंयसर जमो जाल्लो जुदेयातावन जेरुसलेमातावन आनी तशेंच जॉर्दान न्हंयच्या परिसरातावन. आनी ह्या घडये जेजू थंयसर घुसता आनी जुआंव लागीं बाप्तिस्म विचारता. कित्याक जेजू जुआंव लागीं बाप्तिस्म विचारता? जेजूक बाप्तिस्माची गरज आसली गे, गरज नातली. पूण जाल्यार त्या प्रमाणे त्या काळार आसले ते एक रिवाज ती परिपूर्ण करच्या खातीर जेजू जुआंव लागीं बाप्तिस्म विचारता. आनी थंयसर आमी जाणाव लोकांची खेट. आनी ह्या लोकांच्या खेटींत जुआंव बाप्तिस्म व्हड्या थाळ्यान सर्व लोकांक आपोवणी दितात आनी तांची पथकां वळखोंक जाय म्हणून. आनी तो वळ सादो लोक येवन कितें सांगता जुआंव बाप्तिस्ताक, आमी कितें करूंक जाय, आमी कितें करूंक जाय. हाच्या विशयांत आमी हाच्या पयल्या आयतारांनी थोडो नियाळ केला. तो वळ जुआंव बाप्तिस्म कितें म्हणटा पळयात, जर तर तुमचे थंय 2 दगले आसात तांचो एक दगलो तुमी दुबळ्यांक वांटून दिया. आनी थंयसर येतात सूंक वसूल करचे मनीस, ते विचारतात आमी कितें करूंक जाय. तुमकां जें कितें नितीन वसूल करूंक जाय तें वसूल करा, चडीत मापान लोकां कडचे पयशे वसूल करिनाकात. आनी थंयसर सोजेर येतात आमी कितें करूंक जाय. तो वळ जुआंव बाप्तिस्म सांगता, लोकांक बेश्टाय नाकात, बेश्टावन तांचे कडचे पयशे घेनाकात, तांकां तुमी नितीन पळया म्हणून. आनी ह्या संदर्भी जेजू थंयसर आयिल्ल्या वेळार जुआंव बाप्तिस्म कितें सांगता, हांव फावो न्हय तुका बाप्तिस्म दिवंक, तुवें म्हाका दिवंक जाय बाप्तिस्म. पूण जेजू कितें सांगता, हें आसा तशेंच आसूं दी, आतां तूं म्हाका बाप्तिस्म दी म्हणून. आनी ह्या घडये थंयसर एक विशेष गणित घडटा. कसलें हें विशेष गणित? एकास्परा चरित्रां रावुल्ले बरी आमकां बगता. आकाश उक्तो जाता, पवित्र आत्मा पारव्या मुखांतर येवन जेजूचेर बसता आनी थंयसर देवा बापाचो थाळो आयकता. हो जावन आसा म्हाका मेस्वल्लो पूत, ताचें तुमी आयका म्हणून. हो भयणीनो, इगर्ज मातेच्या दोतोनींत कॅटेगिझम ऑफ द कॅथलिक चर्च 1220 आनी 30 नंबरांत थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा जेजू जुआंव बाप्तिस्मा लागीं बाप्तिस्म घेवंक आयिल्ल्या विशयान. आनी बाप्तिस्म म्हळ्यार कितें? बाप्तिस्म म्हणून सांगल्यार ग्रीक भाशेच्या त्या शब्दांत अशें आसा, बाप्तिजेन म्हळ्यार उदकांत बुडचें, नितळ्याक उदकांत बुडचें या बुडोवचें म्हूण जाता. हाचो अर्थ नितळाय, आत्मीक नितळाय, कुडीची नितळाय. आनी ह्या नितळ्या मुखांतर आमी नवे मनीस जाता, नवे जिवी जाता जेजूच्या स्पिरितान. आतां आमचो बाप्तिस्म जावन आसा जेजूच्या कश्टां, मरणांत आनी जिवंतपणांत वांटो घेवचो तो बाप्तिस्म. म्हळ्यार आमी जेजूचेंच जिवीत
आमचेर वतून घेता या आमचेर पांगोरून घेता कित्याक जेजू जर तर थंयसर पावलो बाप्तिस्म घेवंक त्या बाप्तिस्मा मुखांतर ताचे जिवीत आराम जाता देवाचो पूत तो ताचें जिवीत मिसांवाचें जिवीत आराम जाता येदोळ म्हणसर तो जुजे आनी मोरये लागीं तांकां विधेय जावन सरलो पूण आतां ताचें खरें जिवीत आराम जाता थंयसर बाप्तिस्मा मुखांतर आनी बाप्तिस्म घेतास मातेवाचो वांजेल कितें सांगता जेजूक स्पिरीत अरण्याक आपोवन व्हरता आनी थंयसर 40 दीस आनी 40 राती जेजू थंयसर मागण्यांत मग्न जावन आयिल्ल्या वेळार उपवास करून मागण्यांत मग्न जावन आयिल्ल्या वेळार थंयसर तेंतेसावा हाडून येता तो सैतान आनी जेजूक नडता पूण जेजू ताचेर जैत व्हरता कित्याक जेजू स्पिरितान बरोवन थंयसर पावल्लो आनी तोच स्पिरीत सगळ्या ताच्या जिवितांत तो लोकांक स्पिरितांत आनी उज्यांत आपल्या उतरां मुखांतर आपल्या स्पर्शा मुखांतर आपल्या जिविता मुखांतर अजपा मुखांतर ताच्या उतरां मुखांतर तो हेरांक वांटून दिता बघा भाव भयणीनो आज आमी हे वर्ते फेस्त आचरसोवच्या ह्या संदर्भी आमच्या जिवितांत कशें परिवर्तन हाडूंक आमी प्रयत्न करचें ह्या आयतरचो संदेश जावंक जाय आमच्या जिवितांत आमी बाप्तिस्मांत ती गुंडायेची जाणवाय जोडून आमी जेजू बरी जावंक प्रयत्न करचे आनी प्रत्येक जावन ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमकां सोमेस्तांक हें आपोवणें आमचोय जुबलेव आमी संभ्रमता कित्याक जर तर जेजू ह्या संवसाराक येवन 2025 वर्सां जालीं तर आमी जेजू मुखांतर ह्या संवसारांत जेजूचो पाटलाव करूंक त्या बाप्तिस्मा मुखांतर मुखार आयल्या आनी अशें ताच्याच जिवितांत आमी वांटेली जाता बाप्तिस्मा म्हणटा आसतना आमी एकामेका थंय तो बरो संबंध दवरूंक प्रयत्न करचे कित्याक बाप्तिस्मा मुखांतर जेजू आमकां कसलें आपोवणें दिता देवाचो मोग आनी फेल्याचो मोग कशें आमी देवाचो मोग करूंक जाय सगळ्या आमच्या काळजांत सगळ्या आमच्या सक्तेन सगळ्या आमच्या मनान आनी तशेंच कशें आमी आमचो मोग करता गे तशेंच आमी फेल्याचोय मोग करूंक जाय म्हणून तर आमच्या जिवितांत ह्या फेस्ताचो सारांश कसो आमी जियोवचो पयल्यान पयलें मोगळ भाव भयणीनो ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमच्या बाप्तिस्मा विशयंत थोड्यो संगती गुंडायेन समजोवंक प्रयत्न करया बाप्तिस्म म्हूण सांगल्यार कितें बाप्तिस्म म्हूण सांगल्यार जेजूचें जिवीतच आमचें जिवीत करून घेवचें आनी त्या देखून आमी आमच्या कुटुंबांत आमच्या भुरग्यांक आनी तशेंच आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक थोडी जाणवाय दिवंक प्रयत्न करूंक जाय आमचो बाप्तिस्म कितें म्हणलें आमी समजून घेवंक जाय बाप्तिस्मा मुखांतर आमी पाताक पयस दवरून आमच्या जिवितांत जाता तितलें प्रयत्न करून जेजू बरी जियोंक आमी आशा दवरची आनी ह्या आशे प्रकार चलचे दुसरें आमच्या जिवितांत आमी केदळा जेजू तें एक जाल्या ओंगी जेजून सांगली ती अपुरबायची वोपार हांव जावन आसा दाखवाल तुमी जावन आसात फांटे जो हांवच्या वांजेलांत 10व्या अध्यायांत आमकां हाचे विशयंत वाचूंक 15व्या अध्यायांत आमकां हाचे विशयंत वाचूंक मेळटा आमी जेजू तें एक जावन आसा जेजू दाखवाल जाल्यार आमी तिचे फांटे आनी आमी एक जाल्ल्या वेळार यथेश्ट फळ दिवंक शकतले आनी सर्गीचो बाप आमकां तो आमच्या जिवितांत जेजू मुखांतर ती कृपा दिता आनी तशेंच ती आत्मीक घटाय पाठयता बाप्तिस्मा मुखांतर आमी कितें करता बाप्तिस्मा मुखांतर हेर सक्रामेंतांत आमी
पात्र घेता. हेर सक्रमेंतांत आमी पात्र घेता. जावंक पुरो खुमसाराचो सक्रमेंत, पवित्र येवकरिस्ताचो सक्रमेंत, आनी तशेंच क्रिस्माचो सक्रमेंत, आनी वर्द मेळटले दियाकोण साशेरदोतीच्या सक्रमेंतांत, जेजूच्या याजकपणाच्या सक्रमेंतांत, आनी तशेंच लग्न जातली जेजूच्या त्या सक्रमेंतांत 1 कोटी जिणी जियोंक जेजूच्या त्या आशिर्वादा मुखांतर. आनी तशेंच सक्रमेंत जावन आसा आनी एक आमकां आमच्या जिवितांत बरी भलायकी मेळचे खातीर, आमच्या जिवितांत आमची सर्व पातकां बुकसूंक आमच्या अस्कतकायेंत आमी स्विकार करता तो सक्रमेंत त्या लावणेचो. तर मोगाळ भाव भयणीनो, ह्या फेस्ता मुखांतर आमी साद्या काळांत मेट दवरता आसतना प्रत्येक जावन आमी मागया आमी जेजू सारके जावंक, देवाचो ताळो आयकोंक, पवित्र आत्मो आमचेर येवन आमकां देवाचींच तेंपलां करचो, हो संदर्भ आमी बऱ्या तरान संभ्रमोवचो. त्या देखून ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी प्रत्येक जावन गमन दिवचे आमच्या क्रिस्ती जिवितांत. अशें आमी जुबलेवाचें वर्स बऱ्या भशेन जियेवन जेजूचे शीस आमी जावन ताची बरी खबर परगट करूंक आमी प्रयत्न करचें. जेजू ह्या संवसारांत आपणाचे मिसांव अंत्य जातस देवा सरशीन तो सोडून वेच्या पयले ताच्या आपोस्तालांक तो आपयता आनी सांगता, वसा सगळ्या संवसाराक बरी खबर परगट करा आनी बाप्तिस्म दिया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आनी अशी ही बरी खबर परगट करचे मिसांव आमकां सोमेस्तांक जेजून दिला आपोस्तालां मुखांतर. आनी हे मिसांव आमी हर एका दिसा जियोंक जाय, बरी खबर परगट करूंक जाय, संतोशान आमी जियोंक प्रयत्न करूंक जाय, एकामेका आदारसून सुदारसून सोडदोडीन जियोंक आमी प्रयत्न केल्यार खंडीत जावन जेजूच्या त्या बाप्तिस्मांत आमी वांटो गेल्ले बरी जाता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा आमी मागया पवित्र बलिदाना वेळार जेजूचो तोच बाप्तिस्म आमचो बाप्तिस्म जावंक, आनी कशें जेजू थंयसर विधेयपणान गेलो जुआंव बाप्तिस्ता लागीं, तो ल्हान जालो जुआंव बाप्तिस्ता लागीं बाप्तिस्म घेवंक, आनी जुआंव बाप्तिस्म ताका बाप्तिस्म दिता आसतना आकाश उक्तो जालो, देवाचो शब्द आयकलो आनी तशेंच पवित्र आत्मो ही देवण जेजूचेर रावलो. तेंच जावंक जाय आमचेय आशा. आमी हर एका दिसा आमचो बाप्तिस्म कितें म्हणलें समजत आसतना आमी मागया तोच स्पिरीट परत येवन आमचेर वस्ती करून दी, आमकां देवाची तेंपलां जावन परिवर्तन करून दी, आनी आमचे शब्द, आमची उतरां, आमच्यो करण्यो, आमचें जिवीत सगळें जेजूच्या त्या प्रेरणाखाल जियोंक आमी प्रयत्न करूंक देव आमकां फाव करून दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आनी तोच सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या मुखल्यान येवं दी, आमच्या फाटल्यान रावून दी, आमच्या वयर तो येवं दी, आमकां आशिर्वाद दिवं दी, आनी अशें आमचें जिवीत नंदन करून दी, आमचें जिवीत कुर्पेन भरलेलें जिवीत जावं दी. त्या बाप्तिस्माच्या कुर्पे मुखांतर आमी ह्या संवसारांत जावंक जाय जेजूचे प्रतिनिधी, जेजूचे शीस, ताचें मिसांव मुखारसून व्हरूंक आनी सगळ्यान जेजूची बरी खबर परगट करूंक आमकां त्राण, बळ आनी भलायकी दिवन दी म्हणून मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी आस मागया. आमेन.